नमस्कार गोमंतक टीव्हीचेर माय मगाचो येवकार हांव गौरीश परब आमोणकर गांवगिरे वाठारांतलो खबर म्हणजे आवाज गोयचो ह्या बुलेटिनांक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयली नजर मारया हेडलायन्साचेर. मळकर्णे ग्रामसभेत तापलो आयआयटीचो विषय, आयआयटी आड थारावय केलो पास. खणींची ई पावणी डिसेंबरा मेरेन जातली पुराय, सांगता मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत. वेंचणुकेच्या कामांतल्यान प्राथमीक शिक्षकांक वगळपाचो विचार, जिल्हो अधिकाऱ्यान मागयली बीएलओची वळेरी. वैजकी व्यवसायिक आणि पदव्युत्तर अभ्यासक्रमाखातीर दियात आरक्षण, ओबीसी एसटी एससीचे आझाद मैदानाचेर धरणे आंदोलन. पर्यटन उदरगत महामंडळाच्या पे पार्किंगेक बागाच्या लोकांचो विरोध, पार्किंगेच्या नावाखाला चालल्या लूट, थळाव्यांचो आरोप. आणि महाराष्ट्रातल्या पावसाचो गोयच्या भाजीपाल्याच्या दरांचेर जाव ये परिणाम, कानो आणि बटाट्याचे दर वाढपाची शक्यताय. आणि आता खबरो विस्तारात. मळकर्णेची ग्रामसभेत आयआयटीच्या विषयावयल्यान बरोच बोवाळ झालो. सांग्यार येवपी प्रस्तावित आयआयटी प्रकल्पा आड ग्रामसभेत थारावूय पास झालो. ह्या थारावाक बऱ्याच लोकांनी तेको दिला. आयआयटीच्या विषयाचेर आपूण लोकां वांगडा उबो रावतलो अशें थळावो सरपंच राजेश गांवकरान सांगला. तशेंच खेळा मैदानाच्या विशयाचेरूय चर्चा जाली. आयची ग्रामसभेत आमचे ग्रामसभे भितर आयआयटी एक होऊन जातलो, म्हणजे चार आमचे कडेन ऍप्लिकेशन येयली. ते ऍप्लिकेशनाचेर आमी डिस्कशन आसले. पण ॲक्च्युली आमी सांगले की जोपर्यंत आमचे पंचायतीक सरकारा माध्यमांतल्या ज्या खंयची सरकार आमी पंचायती येना तोपर्यंत आमकां हेजेर डिस्कशन करूंक येना. पण तरी आसतना तांकां एक तेजे कडेन कांय डॉक्युमेंट आसात जे तेंकां ग्रामसभेक दाखयले, पासून दाखयले की त्या अर्थात तांकां दिसता की हो प्रकल्प आसा तो आमचे मळकणे विलेज, मळकणे पंचायत विलेज नागव्या हितून भितर येत आसा. पूण म्हाका आज पर्यंत दिसता की जे रितीन सरकारान हांव सीएमान स्टेटमेंट केल्लो, ते स्टेटमेंटाचे की आमचे भितर आमचे विलेजी भितर हो येना. पूण जर जर तो आमच्या विलेजी भितर येता जाल्यार म्हाजे सरकार जे आसा, म्हजे जे हे आसा, हांवें सगळे आमचे जनरल बॉडी लोकांक सांगले कडेन की आमकां आमचे जर लोकांचे कितें नास्तूच जाता, कितें जर कोण येता जाल्यार आमी तेका पयलीं फुडें विरोध करतले. म्हणजे आमी तेजे बरोबर आसतले, सरकारा बरोबर आमच्या लोकां बरोबर आसतले. पूण म्हाका आजून खात्री आसा की हो विशय जो आमचो हितून भितर येयला. पळोवया, आमकां तेंच्यांनी आमच्या ग्रामस्थांनी आयज एक टू टेन जो प्रस्ताव दवरलो आनी तो प्रस्ताव मंजूर केल्ले कडेन आसा की आमची विलेजी भितर ही आयआयटी नाका. आयज जेन्ना ग्रामसभा जाली जेन्ना आयआयटी हो प्रकल्प नाका म्हणून आमचो ज्योती बाब हांणी प्रस्ताव केल्लो आनी सेकेंडेड बाय किरण मळकर्णेकर तेणें सेकेंडेड करून गांवच्यान सगळ्या लोकांनी आदोश काडून हेजेर आमी आख्या गांवच्या लोकांनी हेजेर ओपोज केला. आमी चार तीन चार ताणें वाचून दाखयले त्या प्रमाणे चार हें आयिल्लें रेजोल्युशन की आयआयटी ही जावची न्ही मळकर्णे गांवांत. ताजेर आमचो जो राजेश आसा ताणें अशें म्हटलें की हें रेजोल्युशनाचेर आनी डिस्कशन नाका, कित्याक आमची मळकर्णेची कांयच जमीन वचपाची ना. अशें म्हणूंक शकता की आमची मळकर्णेची जमीन वचना म्हणून आयआयटी. आमकांय बी मातशी इल्ली वेगळी भाशा वापरची पडली. आमी ताका सरळ सांगलें स्पेशल ग्रामसभा म्हण ती नाका. साकवळे ग्रामपंचायतीच्या ग्रामसभेत वेगवेगळे मुद्दे लोकांनी उक्ताडार हाडले. कोयराची समस्या वाढपाक लागल्या हाचेर तोडगो काढटले असे साकवळचो पंच नारायण नायकान सांगले. तशेंच बांदोळेच्या तळ्याची पोवणी 15 दिसां भितून करतले आणि तळयेच्या सोबितीकरणाचे काम हातात घेतले असे उतर उपसरपंच गिरीश पिल्ल्यान दिला. या ग्रामसभेत मांडिले सगळे प्रश्न सोडोवपाचो यत्न करतले असे उतर साकवळचे पंच आणि उपसरपंचान दिले. तशेंच या ग्रामसभेत उत्कृष्ट लोकांचो प्रतिसाद देखील लाशिल्लो. लोकांचे बारीक बारीक इश्यू आशिले, मागीर आमचे एक बांदोळे लेक आशिले तेजे मातशें क्लिनींग करपाचें काम आशिल्लें आनी गणपती विसर्जन आमी थंय करता ते एक आशिल्ले. प्लस गांवांच्या शेतांत सगळे गटराचे उदक येयलें ते एक इश्यू आशिल्लें.
आनी बारीक बारीक लोकांचे एक एक बारीक बारीक इशू आशिल्ले पण तरी पण गार्बेजचे एक इशू आशिल्ले आनी थोडे लोकांनी एक प्रपोजल थोडे एक कोणी तरी एक आमच्या गांवचो एक मनशान प्रपोजल हाडलो की सोपो कलेक्ट करपाचे ते सुद्दां आमी प्रपोजल घेतलेले आनी भुरग्यां आनी कोणी प्रपोजल हाडलेले की गांवांत ड्रग्स मेनन्स खूब जाता म्हणून तेका लागून आमी पुलिसाक इन्फॉर्म करपाचे प्लॅन केले ते सुद्दां आमी केले बाकी जे जे इशूज आहा लोकांचे आमी मांडून घेतलेले लोकां आमी लोकांना एश्युरन्स दिला की मेन बांदोडे लेकाचे आमी एश्युरन्स दिला की 10 ते 15 दिसां भितर आमी इन्स्पेक्शन करूया विथ हेल्था घेऊन इन्स्पेक्शन करून ते क्लीन करपाचे कशें तरी डिसइन्फेक्टिंग करपाचे प्लॅन करूया मेजर आशिल्ले ते गांवांत आज फस्ट टायम बरें दिसलें की ग्रामसभेक इतलो टर्नआउट जालो म्हणजे हेजो अर्थ असो की ग्रामसभेक लोकांक आतां म्हत्व कळपाक लागलां की आमचो गांव बिल्डरांनी आनीक ह्या कचऱ्यान काबार करपाचो ऑलमोस्ट ठरयला आनी तेजेर पंचायतीचें व्हडलीशी कांय एक्शन जायना सो ताका लागून लोकांनी वेगळेवेगळे प्रपोजल घातलेले तितून एक आशिल्लो तो कचऱ्याचो मेन मुद्दो कचऱ्याचे पळय मिनस जाल्ले आसा ते अनकंट्रोलेबल आसा पंचायत हेजेर कंट्रोल सामको करपाक शकना आमी कंट्रोल करपा खातीर ते MRF प्लांट म्हणून बांदले पूण थंय खंय तरी आमी फेल जाल्ले आसा ते 3 TPD 3 टन्स पर डे आमी जो पळय केल्लो प्लांट आमचो कचऱ्याचो कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्लो आनी आतां समवट म्हाका दिसता कॉन्ट्रॅक्टराक काडला जावं ताणें सोडला आनीक आतां नीव आमी पंचायत सांबाळटा म्हणटा मोर्जेची ग्रामपंचायत बरीच तापली ह्या सभेत लोकांनी वेगवेगळे मुद्दे मांडले मोपा विमानतळाक भाऊसाहेब बांदोडकराचे नाव दिवचे रस्त्याचे तशेंच मोर्जे वेवसायीक जेटीक विरोध करचो अवश्य वेगवेगळ्या विशयांचेर भासाभास जाली पंच आनी सरपंचा कडल्यान वेगवेगळ्या प्रश्नाच्यो जापो मागून घेवपाचे प्रयत्न मोर्जेच्या लोकांनी ग्रामसभेत केले रस्त्याच्या आणि व्यावसायिक जेटीच्या प्रश्नाचेर मोर्जेकारांनी व्हडलो बोवाळ केलो दोन टप्प्यात मिळून येता त्या 31 डिसेंबरा मेरेन राज्यातल्या सगळ्या मायनिंग ब्लॉकाचे ऑक्शन जातले असे उतर मुखेलमंत्री दोतर प्रमोद सावंत हांणी कोळडेच्या सेजाच्या कामगारांक दिल्या कोळडेच्या सेजाचे 100 परस चड कामगार आयतारा साखळे मुखेलमंत्र्याक मेळ्ळे कोळडे मायनिंग ब्लॉकाचे जाता तितले बेगीन ऑक्शन करचे आणि आमच्या फुडाराचो विचार करचो अशी मागणी कामगारांनी मुखेलमंत्र्याकडे केली लोकांचे जवळपास 15 ते 20 ब्लॉक तितूंतलं कितें जाता प्रोसेस कंप्लीट करचो पडटा सगळो आनी SBI कॅम्प जे आमी ऑन बोर्ड घेता पळय तितून जे काडले डायरेक्ट ऑप्शन केले काडले डायरेक्ट ऑप्शन केले अशें मेळना त्या खातीर पयलो 4 प्रोसेस कित्याक केल्लो कितें हर्डल येता पयली बाकीचे कितें प्रोब्लेम आसा ह्या पळोवपाक बट तें स्मूथ फंक्शनींग जावपाक लागलो कांय प्रोब्लेम ना आनी तुमचे हे जे उरल्या पळय न्हू उरल्या ते तुलसी आहा म्हणजे फाल्यां घेतले काय ते चालू करता हे तरी 4 तुलसी हाडटा तुमचे हांवें म्हटल्या त्या प्रमाणे आमी सगळे पयल्या फेजीतले पयले जे आहा पळय न्हू ते 8 ते 10 तारखे पयली 50% पयली जातले 31 तारखे पयली सगळेच ऑप्शन जातले 31 डिसेंबर पर्यंत ऑप्शन कितके ब्लॉक जावपाचे आहा पळय न्हू कितके ऑप्शन जातले पण पहिल्या फेजींतल्यान हांव तुमचो ऑप्शन घालपा खातीर लायता तेका म्हणजे जरी तेणी घेवंक ना आसत जाल्यार पयल्या फेजीन जे आमी करतले म्हणजे हे आतां एक्च्युली 9-10 तारखेक सोंपताले 10 नोव्हेंबराक आनी ताज्या उपरांत तेजे बिडींग प्रोसेस सुरू जातालो त्यांनी थोडो टायम मागलेलो बट पळयता आमी थोडोसो टायम दिवन कंप्लीट करतले बट 2 फेजींनी 31 डिसेंबर पर्यंत सगळ्या ब्लॉकांचे ऑप्शन जातले फक्त एकूच आमची मागणी आसा की जशे बाकीचे मायनींग ब्लॉक्स ऑप्शनांक दिल्ले ऑलरेडी ऑप्शनां लिस्टेड जाल्ले आसा तशेंच आमची एकूच सद्या डिमेंड आसा कित्याक आतांच्या काळाची गरज अशी आसा की आतां बेगोबेग आमकां थंय आमच्या लिस्टान नांव येवपाक जाय आमच्या कोडले जो मायनींग ब्लॉक आसा पळय ताचो आनी जाता तितलो तेजे बेगीन ऑप्शनींग जावचें अशें म्हणून एक मागणी आमी सरकारा कडेन सरकाराचे दरबारी आमी करपाक आयिल्ले आसा प्राथमीक शाळांतल्या शिक्षकांक वेंचणुकेच्या कामांतल्यान वगळून विद्यार्थ्यांक दर्जेदार शिक्षण दिवपाच्या विशींच्या हालचालींक सरकारान वेग दिला ताचोच एक भाग म्हणून जिल्हो अधिकाऱ्यांनी वेंचणुकेच्या कामापासून नेमणूक जावपाची शिक्षकांची वळेरी मागयला तांच्या सुवातेर हेर कर्मचाऱ्यांची नेमणूक करपाची तयारी सुरू झालेली आसा अशी माहिती सरकारी सुत्रांकडल्यान मेळ्ळा
विद्यार्थ्यांची पटसंख्या उणी आशिल्ल्यान शाळांचे हेर शाळांनी विलीनीकरण करपा विशीं सरकारान शिक्षक पालकां कडेन चर्चा सुरू केल्या उपरांत ह्या विशया वयल्यान राज्यभरांत खवदळ पडिल्लो. खासगी शाळां खातीर सरकारी प्राथमीक शाळा बंद करपाचो डाव सरकारान आखिल्ल्याचो आरोप करीत विरोधी पक्षांनी सरकाराचेर टिका केल्या. वैजकी वेवसायीक आनी पदव्युत्तर अभ्यासक्रमा खातीर आरक्षण दियात एसटी एससी आनी ओबीसी समाजान मागणी केल्या. आरक्षणाची मागणी घेवन तिनूय समाजाच्या फुडाऱ्यांनी आझाद मैदानाचेर धरणे आंदोलन केले. आरक्षण दिवपाक स्वतःच्याच आदेशाची अंमलबजावणी करपाक सरकाराक अपयश आयला. सरकारान जर आमकां न्याय दिलो ना जाल्यार तालुका पावण्याचेर आंदोलन करपाची शिटकावणी ताणी सरकाराक दिल्या. आमकां भीक नाका, आरक्षण लागू करून आमचो अधिकार आमकां दियात अशें तांचें म्हणणें आसा. गोंय वैजकी आनी दंत चिकित्सा महाविद्यालयाच्या पदव्युत्तर प्रवेशा खातीर आरक्षण दिवपाक सरकार अपयशी थारला देखून हें आंदोलन आसा अशें तांचें म्हणणें आसा. नोट धाडलो, तेजो रिमार्काचो नोट धाडलो की गोंयांत एकच मेडिकल कॉलेज आसा आनी त्या कारणा लागून ओबीसीक आमी रिजर्व सीट दिवंक शकना. आनी ह्या बेजीचेर 110 लोकांनी हे फायल केले, रीट पिटिशन फायल केली आनी कोर्टान ते सायड डिसायड केल्ले आसा. फक्त इतल्याकच लागून जे गोवर्मेंटान जें कितें तांकां दिलां तें फेक आसा, तेणी प्रोपर क्लियर तांकां सांगूं ना की बाबा हें अशें केलें नंतर तें मुद्दम केलां. कित्याक सांगता त्या प्रमाणे की आतां तें कोर्टान आसा. जर कोर्टान तें आसा ऑक्टोबराचे 2021 ही केस सायड डिसायड केल्ली, आज ताजो 5-6 महिने कित्याक लागलो वर्स जाले. तुमकां जर कमिटी काडपाची आहा 5 जाणांची 10 जाणांची तुमी इतले दिसान काडून तो क्लियर करपाचो. म्हण हें कितें बहुजन समाज ओबीसीच्या एसटी आनी एससीक गोंयां उदक लावपाचें काम. तुमी हेचे पयलीं पळयलां की आमकां मागले शिवाय ओबीसीक कांयच मेळूंक करता की आमचेर हो सगळे तरेचो अन्याय जाता. आमची जात पळयता आनी आमकां खंय तरी कुशीन दवरलेले आसता. हे सगळे लोकांचे इतली वर्सां गोंय स्वतंत्र जाय पसून आमी हे सगळे भोगीत येयल्या. आनी म्हणून आमी सरकारा कडेन मागता, कदाचीत कितें खंय चुकलो सारकें जालें जायत जाल्यार तुमी तें सुदारा. तुमचें कितें आहा तें कोर्टान व्हरून दिया. कांयच आनी एक सरकारा कडेन हें दिवपाचें आपलो मेमोरेंडम कोर्टान दिवपाचो आनी तें केस सोंपोवपाची इतलेंच आसा. पूण ती कोर्टान केस आसा, तेजे डिस्प्यूट आसा अशें म्हणून तुमी लोकांक गोंयां उदक दिशाभूल करूं नाका. पण आमी विनंती करता आमच्या सगळ्या लोकांच्या वतीन की सरकारान हेजेर जातले बेगीन तोडगो काडचो आनी आमचे भुरगे जे आसा गरीब तांकां फुडें चान्स मेळचो. तांकां भुरग्यांक जे घटनेन आमकां दिलां ते घटनेच्या कायद्यानुसार आमकां तो चान्स मेळटलो अशें आमी आशा बाळगता. ती भीक न्ही, ती एडिशनल रिजर्वेशन मागना. आनी हो सरकार म्हण तो फन्नी सरकार असो दिसता, म्हणजे कॉमेडी सरकार असो दिसता की गोंयचो जो ओबीसी आसा ताका गोवा मेडिकलांत एडमिशन फॉर्म भरपाक मेळना. ओबीसी एससी एसटी आसा ताका गोंयचो धरचो बस. पूण गोंयचो ओबीसी आनी गोंयचो एससी आनी गोंयचो एसटी जालो जाल्यार तुका एप्लिकेशनूच करपाक मेळना. पूण तूं जर महाराष्ट्राचो ओबीसी आनी एससी एसटी आसलो, तूं जर उत्तर प्रदेशाचो ओबीसी एससी एसटी आसलो जाल्यार तुका एडमिशनाक एप्लाय करपाक मेळटा. सेम म्हणजे फन्नी गव्हर्मेंट न्ही. सो हो गव्हर्मेंट कसलो? आनी जे बहुजन समाजाचे प्रतिनिधी आसात जे बसल्या ते हे कशे अलाव करपाक शकतात? जो कॉन्स्टिट्युशनान तुमकां अधिकार दिल्लो आसा तो जर तुमच्यांनी सांबाळपाक जावन तुमच्या बहुजन समाजाक दिवपाक जायना जाल्यार हांकां ते बसून बहुजन समाजाचे लिडर म्हणून म्हणपाचे अधिकार कसलो उरता? पूण तुजी भीक मागना कोण. आयज जे बसल्या ही एडिशनल रिजर्वेशन न्ही, लोकांनी असं समजची न्ही. जो अधिकार आसा तो अधिकारूच दिवपा खातीर सुद्दां जर आमचे जर लिडर थंय आवाज काडनात, आपली खुर्ची सांबाळपाक जर ते व्यक्त आसात जाल्यार बहुजन समाज कोण चुकतले? कोण बहुजन आनी कोण बहुजन न्ही? बागा बस स्टँडाचेर गोंय पर्यटन उदरगत महामंडळाच्या वतीन अचकीत पे पार्किंग शुल्क घेवपाक सुरवात केली. ह्या प्रकाराक थळाव्या लोकांनी हरकत घेवन खर विरोध केलो. निमणे आमदार मायकल लोबो हांणी हस्तक्षेप करून हो वाद तात्पुरतो सोपयल्लो आसा. शेनवारा सांजे वेळार हो प्रकार घडलो.
बागा दर्यादेगे वयल्या ह्या पोरण्या बस स्टँडाचेर पार्क केल्ल्या वाहना कडल्यान GTDC कर्मचाऱ्यांनी पे पार्किंग शुल्क घेवपाक सुरवात केली. प्रत्यक्षात हो बस स्टँड आणि रस्तो गोंय पर्यटन उदरगत विकास महामंडळाच्या कार्यक्षेत्रात येईना. ही सुवात कदंबा महामंडळ आणि भौशीक बांधकाम खात्याच्या रस्तो विभागाच्या कार्यक्षेत्रात येता. तरी लेगीत थंय बेकायदो पे पार्किंग सुरू आसा. थंय अचकीत GTDC पे पार्किंगेच्या नांवा खाला पयशे खावपाचो यत्न केलो. हाका दुचाकी चालक आणि थाळव्या लोकांनी हरकत घेतली. ही सुवात GTDC न्हय बस स्टँडाची आसा. तरी लेगीत पे पार्किंग शुल्क कित्याक वसूल करता असो प्रश्न थाळव्या लोकांनी उपस्थित केल्लो आसा. See, this property, around 50,000 square meter, belong to Government of Goa, Department of Tourism, who had acquired this land for our locals. Local means parking korab, garden korab. Ani, yadin pude garden korun open space dorab. The locals to come and foreigners and Indian tourists to come. This area is being tarred as a road because it is a PWD road coming from Kalangut to Baga. Now GTDC has given some tender to collect money. All the vehicles which are parked over here are of locals. It is of the shack owners and the fishermen who are going in the sea every day. All local people who come, they are being told to pay money. Now GTDC cannot start taking money from the road. This is only panchayat jurisdiction, only panchayat can take. GTDC is right now. GTDC is not the property we mark, we don't have any problem. But PWD road, the PWD maintained, we don't have any problem. So that the panchayat in contract, the local burgyang dilo lo atin, ki tumhi ek nominal fee pay kora, ani ya maintain kora, parking mess dao jeno, sarkyo gaadiyo straight lao jo. आणि आता हो सडनली ते GTDC क्लेम होता की तो आमच्या अंडर म्हणून त्यांना त्यांनी बाहेर काढलं. हे तर एकाने एक भायले कंपनी हे टेंडर देऊन त्यांना प्रमोट करू लागले. म्हणजे आम्ही लोकांनी करपाचे किती. महाराष्ट्रात लागिल्ल्या तडव्या पावसाक लागून फाटल्या कांय दिसांनी गोंयांत कांद्याचे दर प्रति किल 100 रुपया वयर वचपाची शक्यता आसा. कांद्या सयत बटाट तशेंच पालेभाज्यांच्या दरानूय वाढ जावपाची शक्यता आसा. गोंयांत भोवतेक शेजारच्या महाराष्ट्रातल्या नाशिकांतल्यान कांद्याची पुरवण जाता. पूण मॉन्सून हंगाम सोंपले उपरांतूय महाराष्ट्रात तडव्या पावसाची नेट कायम उरला. ताका लागूनच कांद्याचे पीक पेड्ड्यार जाला. मॉन्सून सोंपल्या उपरांत थंयच्या शेतकारांनी परतून एकदा कांद्याची लागवड केली. पूण लागवडी खातीर कळाव जाल्ल्यान नवो कांदो बाजारांत येवप शक्य जालो ना. सरकारी नोकऱ्यो दिवपाक लेगीत कांय मर्यादा आसता. वेगवेगळ्या खात्यांत कितले लोक निवृत्त जाल्यात आनी कितले लोक निवृत्त जातले हे पळोवनूच नोकऱ्यो काडपाचे पडटा. गोंयांत रोजगार वाडोवपा खातीर खासगी आस्थापनांचेरूय नजर दवरची पडटा अशें काणकोणचे आमदार आनी सभापती रमेश तवडकरान सांगला. सरकारी नोकरी दिवपाक एक लिमिटेशन, कितले लोक रिटायर्ड जातले, कितल्या लोकांक जातून दितले, कितले लोकांक गोंयची आर्थीक परिस्थिती आसा, ह्या सगळ्यांचेर डिपेंड आसा. त्या दृश्टीन एज अ सरकारचे आमचे मुख्यमंत्री म्हणून आसा न्ही, ताणें स्वतःक आपलें एक नियोजन केल्लें आसा. त्यामुळे त्या दृश्टीन कितले दिवपाक येतात, त्या दृश्टीन ते वारंवार आपले अशें सांगत आसा. पण ताजेय परिकडे वचून जे आसा एज ए आमदार म्हणून किंवां आमी ह्या गोंयचे नागरीक केला तर सद्य नागरीक दृश्टीकोनांत ज्यो सरकारी योजना आसात की गोंय सरकारची किंवा सेंट्रल सरकारची आसा ताच्या ताचो योग्य तरेन उपयोग करून घेवन आमी करपाक शक्य केले जायतले जाल्यार रोजगार क्षमता निर्माण जावपी म्हणजे ॲग्रोबेज इंडस्ट्रीज, अन्य क्षेत्रातले इंडस्ट्रीज किंवा टुरिझम क्षेत्रामध्ये असं इकडे ॲग्रोबेजल ह्या सगळ्या अन्य गजाली करपाक येतात. त्याच प्रमाणे आम्ही म्हणजे गोंयची रोजगाराची क्षमता वाढवायची असं गोंयची इकॉनॉमी कशी.
गोयांत आशिल्ल्या फेरीबोट सिस्टमीत अधिनुक्ताय हाडपा खातीर देशांतल्या सगळ्यांत व्हड शिपींग वेसल मॅन्युफॅक्चरींग कंपनी कोचीन शिपयार्ड लिमिटेडाक नये येरादारी मंत्री सुभाष फळदेसायान भेट दिली. तशेंच फेरीबोटी खातीर नवें तंत्रज्ञान आनी हेर गजालीच्यो गोंयच्या फेरीबोट प्रवाशां खातीर फायद्याच्यो थारतल्यो ह्या विशीं पळोवणी आनी चर्चा केल्ल्याचें मंत्री सांगता. हय, कोचीन विजिटा खातीर आमचे हांव आमचे चीफ आरोलकर आनी आमदार प्रवीण शेट म्हणजे आमकां एक जी फेरी सिस्टम आसा गोंयान भितर तातूंत भितर एक इनोवेटीव आयडियाज हाडपाक जाय आनी नवे फेरीज कितें फास्ट फेरीज कशें आसतले ताचो लोड चड वचपाचो रो रो फेरीज टायप तशेंच पॅसेंजर फेरीज किंवां ट्युरिजमाच्या दृश्टीकोनांतल्यान कितें बरें उपयुक्त अशे वेसल्स आयज उपलब्ध आसा नवी टॅक्नोलॉजी उपलब्ध आसा ते पळोवपा खातीर गेल्ले. ताजी एक स्टडी केल्ली आसा आमी सरकाराक एक रिपोर्ट दितले आनी तातूंतल्यान सरकारान अशा तरेची जी वेसल्स आमचे जे वॉटर नॅविगेशन रूट्स आसात ते मॅक्झिमम कशे युटिलायज करपाक शकतात. आयज आमचे जे पॅसेंजर डेली कॉम्युटर्स आसात तांकां बरे तरेन सेवा कशी दिवपाची ताच्या बरोबरच जे टुरिस्टीक डेस्टिनेशन गोवा म्हणून आसा ते टुरिजमाच्या दृश्टीकोनांतल्यान एक वेगळे तरेचे टुरिजम गोंयान भितर कशें हाडपाचे हाचे खातीर आमी विजीट कोचीन करपाक गेले. म्हणजे आयज आमी कोचीन शिपयार्ड लिमिटेड ही एक म्हाका दिसता की जगांतली आनी भारतांतली सर्वोत्तम अशी एक संस्था आसा आनी त्या संस्थे कडेन नवे इनोवेटीव रिसर्च आनी ट्रेनींग सेंटर्स आसात आनी म्हणजे आमचे नेवीन जी विक्रांता सारकी व्हडली शीप केल्ली आसा ती शीप करपाचो मानय तांकां मेळ्ळो आसा. सो एक उच्च दर्जाची टॅक्निकल संस्थेन भितर ज्या जाग्याचेर इनलँड वॉटरवेज हांचे खातीर वेसल्स उपलब्ध आसता ते पळोवपाक. अनुसूचित जमाती म्हटल्यार एसटी समाजाक आरक्षण दिवपा विशीं कायदेशीर प्रक्रिया चालू आसा. एसटी आरक्षण दिवपा खातीर सरकार सकारात्मक दृश्टीन विचार करता. फुडल्या 2 वर्सां भितर ह्या विशीं प्रक्रिया पुराय जावन आरक्षण मेळटले अशें सभापती रमेश तवडकरान सांगला. ह्या विशयाचो पाठपुरावो चालू आसा कारण कशें हांगाय आमचें सरकार आसा केंद्रांत आमचें सरकार आसा कित्याक हांव सकाळ पयर सुद्दां आसा न्ही राष्ट्रपती हांगा आमचे मुख्यमंत्र्यांक उलयलो आसा पयर आमी राष्ट्रपती उलयलो आसा रितसर ज्यो प्रोसेस आसा त्यो कंप्लीट करपाचे समाज आसा प्रयत्न आसा आनी सरकाराचें आसा न्ही की ट्रायबल भावांक आसा पॉलिटिकल लिडरशीप दिवपाचे समाजान सकारात्मक दृश्टीकोन आसा आनी सरकारची एक दृश्टीन जी आसा न्ही दिवपाक जाय जावपाक जाय अशी भुमिका आसा त्यामुळे म्हाका दिसा फुडल्या 2 वर्सां भितर हो विशय करून विशय आसूंक शकता. वर्साचे निमणे चंद्रग्रहण मंगळारा लागतले. 20 मिनटां खातीर राज्यांत ग्रहण दिसतले अशी माहिती सुत्रां कडल्यान मेळ्ळा. चंद्र उदेते आदी ग्रहणाची प्रक्रिया सुरू जातली. गोंयांत सकाळी 5:59 वरांचेर सुर्योदयाच्या वेळा सावन हे 20 मिनटां खातीर ग्रहण दिसतले. दक्षिण अमेरिका, उत्तर अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, आशिया, उत्तर अटलांटीक महासागरांत आनी पॅसिफीक महासागरांत आसपावपी वाठारांत हे ग्रहण दिसतले. गोंयांत रो फेरीबोटी हाडल्यो जाल्यार लोकांचो प्रवास करपाक आनीक सोंपें जातलें अशें मत मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकरान उक्तायलें. मंत्री सुभाष फळदेसाय वांगडा कोचीन शिपयार्डाक भेट दिवन आयल्या उपरांत तो उलयतालो. तशेंच ह्या शिपयार्डांत आशिल्ली मेट्रो बोट जर गोंयांत हाडली जाल्यार पर्यटनाक आनिकूय वाव मेळटलो अशें मत लेगीत जीतान ह्या वेळार उक्तायलें. ह्या दोनूय गजालां विशीं सरकारा कडेन प्रस्ताव मांडटले अशें जीत म्हणटा. ऑनरेबल आरएनडी मिनिस्टरा वांगडा आमी कोचीन आमी काल विजिटाक गेल्ले. सो आयज आमी थंयसर आमच्या कोचीन शिपयार्डांत विजीट केले आनी खरेंच म्हटल्यार इतले बरे रो रो फेरीज थंयसर आहात अवेलेबल जे आयज जर गोंयान येत जाल्यार डेफिनेटली आमच्या स्थानिकांक लोकलांक जे फेरीज आमचे इतले पोरणे फेरीज आहात हे जर लेटस्ट टॅक्नोलॉजी लेटस्ट रो रो फेरीज जर हांगा येत जाल्यार खरेंच बरें आनी फास्ट कनेक्टिविटी म्हणजे फास्ट हे जातले तांकां. ताका लागून आमी म्हाका दिसता ऑनरेबल मिनिस्टरानूय इनिशिएटीव घेतला आनी आमी डिसायड केलें की अशें जर फेरीज येत जाल्यार खरेंच आमच्या स्थानिकांक गोंयकारांक खरेंच बरें दिसतलें आनी तशेंच आमी जेन्ना ते पोर्टाचेर जे बाकीचे
शिपींग बोट्स बीन पळयताले जे आमच्या टुरिजम सेक्टराक जर जर हाडीत तशें फॉर एग्जाम्पल आमी म्हाका दिसता एक मेट्रो बोट्स सुद्दां आहा आनी खरीच इतकी बरी आहा मेट्रो ट्रेन्स आसता ते मेट्रो बोट्स केल्या शिप्स केल्या तेंच्यांनी ते जर आमी टुरिजम एक्टिविटी खातीर यूज करीत जाल्यार डेफिनेटली आमकां टुरिजमाकूय बूस्ट मेळटले. सो पळोवया आतां कितल्या मेरेन सरकार हेचे फुडें वयतले. डेफिनेटली हे जर येत जाल्यार टुरिजमाक बुस्टूय मेळटले आनी आमच्या स्थानिकाकूय रो रो फेरी जाली जाल्यार बेनिफीट जातलो. 6 नोव्हेंबराक उत्तर आनी दक्षिण गोंयचेर कांय सुवातींनी हळुवार पावसासयत गडगड जावपाची शक्यता आसा. त्या उपरांत सादारणपणान 4 ते 5 दीस सुकें हवामान आसतलें. फुडल्या 2 दिसांत उण्यान उणें तापमान सुमार 2° सेल्सियस डिग्री देंवपाची शक्यताय आसा असो इशारो हवामान खात्यान दिला. खेळा मळा वयल्या सगळ्यात उच्च दर्जाच्या अर्जुन पुरस्कारा खातीर गोंयचे बुद्धीबळ खेळगडे भक्ती कुलकर्णी हांच्या नावाची शिफारस जाल्या. निवड समितीन केल्ल्या शिफारसीक जर खेळा मंत्रालयान मान्यताय दिली तर बुद्धीबळ खेळगडे भक्ती कुलकर्णी हे पुरस्कार फावो जातले. तशेंच ह्या खेळा खातीर हो भोवमान सुवाळो मेळोवपी भक्ती हे पयले बायल मनीस थारतले. मडगांवांत आयोजीत जाल्ल्या मिसेस इंडिया आय एम पावरफूल 2022 आनी इंडियाज चार्मिंग फेस 2022 ह्या पेजंट सर्तींत करण जामुनी तशेंच एशलनी कोर्ते ही जैतिवंत थारली. ही दोनूय मानकरी 2022 ते 2023 वर्सा जावपी विंगड विंगड राष्ट्रीय पांवड्या वयल्या सर्तींत गोंयाक प्रतिनिधित्व करताली. ही सर्त सेरेना गुदिनो आनी अनुष्का एस्टेबेरो हांच्या अध्यक्षते खाला आयोजीत केल्ली. हे आशिल्ले आवाज गोंयचो हे बुलेटीन. मेळ्या गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक. अशोच आणखी खबरो पळोवपा खातीर सबस्क्राइब करा गोमंतकाचे यूट्यूब चॅनल. त्याचबरोबर फेसबुकाचेर सुद्धा गोमंतक टीव्ही फॉलो करा आणि पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.